जीव कडगे चण्या पिठान बुडोवन लायक जीव कडगेचे बोज करया. हे आमी गेले आम्माल रेसिपी कशी करची म्हणून पळया. दोग जनांक एक 100 ग्राम लागी जीव कडगे काडतासा. हाचे साल आनी गुंजी काडून स्लायस करचे. गुंजी फुल्ल काडचे नाका, नाल्यार ताजे पदर सेपरेट जाता. हांव हांगा 8 इंच दिगायन चिंदूत जाल्यार तळच्याक व्हड कायले जावंक जातले. ओटूची 20 स्लायस जाला. एक मिक्सरान जेवो कोळंबींतू अर्ध टीस्पून मीठ, एक तर्ण मिरसांगी हे थीक ना, थीक जावंक जाल्यार 2 तर्ण मिरसांग धरता. जस्ट एक धाडून घेवचे. ताका अर्ध टीस्पून जिरे, हे वोंव अजवायन म्हणटा ती, थोडे घाल्यार पुरो, हे डायजेशनाक लायक म्हणटा ती. फ्लेवर लायक येवच्याक जस्ट एक 30 सेकंड धाडोवचे. 3-4 टेबल स्पून उदक घाला मात पावता. 20 ml लागीस ते एक बाउलाक रितून घेवचे. त्या बाउलाक एक चिमटी बेकिंग सोडा घाल्यार इन्स्टंट जेवण तळू स्टार्ट करेत. बेकिंग सोडा घालची नाका जाल्यार तुम्ही पीठ काडलेल्या नंतर एक अर्ध घंटपुणी बगलेन दवरून घेवका. 4 टेबल स्पून चणे पिठे घालून समाचे मिक्स करचे. म्हाका हिंग घालूं विसरले तशें हांव आतां घालतासा. एक 1/4 टीस्पून पुरो लायक पुरमोळ जाता. थोडे उदक घालून समाची हातांनी कालोवचे. लम्स फॉर्म जावचे नज. म्हाका हांगा पीठ चिकेची कालेल्या उणी दिसतासा तशें हांव वापस 3 टेबल स्पून चणे पिठे घालतासा. ओटूची 7 दुकून 8 टेबल स्पून चणे पिठे घाला. थोडे उदक घालून समाची कालोवचे. आतां पिठाची हद सम आसा. पिठा कन्सिस्टन्सी करेक्ट जाला म्हणून पळोवच्याक एक जीव कडगे बुडोवन पळोवका. हांगा पीठ हुगूर देवन तसा आनी सम बायंड जाला. करेक्ट जाला म्हणल्याक तळच्याक तेल तापोवचें दवरचें. आतां तेल तपलें की ना म्हणून पळोवच्याक एक ड्रॉप चणे पीठ घालचें. ते तक्षण वयर आयल्यार तळूक स्टार्ट करेत. जीव कडगी एक एक जावन समो कोट करून तेलांतू सोडचें. 4 घाला पुरो, कायली भारी करची नाका. जीव कडगी घाली तक्षण तेल नेवता. तशी स्टार्टींग हाय फ्लेमान तू फ्राय करका. मागीर मिडियम फ्लेमान केलें जालें. मदें मदें चाळका. कलर चेंज जालें इतलें जाल्यार पुरो. कालेलें पीठ पुरा सरलें अशीची मिरसांगी बोज करूं जाता. लिंक हांव कमेंटान दिता पळयात. ओटूची 20 जीव कडगे बोज जाला. लायक रुची आनी पुरमोळ जाला. आमची रेसिपीक सबस्क्रायब करेन ती. हांव तुमकां नेक्स्ट व्हिडियोन तू मेळटा. टेक केअर. बाय.